आतां हें केलें तेणी शेणीन आनी हें सगळें तेगेलें क्रिएटिविटी आतां हेका हॉलिडे पडले तेन्ना तेगे स्टार्ट हें सगळें करपाक. आयज तेगे क्रिएटिविटी दाखयता चोय आतां हें सगळें केलें तें एवरीडे सोदां तें न्हू एक स्टार्ट करता. एकटेन घालो झाडो आसा हें एक स्टार्ट करता तें आपल्या गेलें. आयज हें जालें आयज कितें करता गो शेणी आयज की चेन करता तें आनी थंय चोय कितें केलां कितें गो तें मून तेगे वर्क दाखयता तुका चोय वॉलाचेर ड्रॉ केलें तेणी सगळें. हांवें सांगिल्लें कर म्होणें कित्या व्हड जालें म्हणटरी कांय करपा ना न्हू तें आतां ल्हान आसतना करतलें ओके म्होणें. थंय तेगेलो शेणीन केलां हें सगळें शेणीन केलां वॉलाचेर. सारकें हॉलिडे येता तेका सगळें सामान हाडून दिवपा जाय मागीर आपल्यागे करपा लागत तें चोय. हो आमगे आंक तेजेर केलां आनी हें थंय चोय जिजसा फेस घायला. हें सगळें हॉलिडे आसतना करता तें आपल्यालें क्रिएटिविटी आसता तेका कितेंच हांव तेका सगळें धाडटा कॅम्पा बा. चोय फोटो फ्रेम केल्या आपुणूय केल्या आनी हें थंय कोकोनट शेल्स आनी हे बॉटल करून दवरले चोय पेंटींग हो वाज केला. सी her work शेणी करता तें कोश्टर करता जायत केलें तेणें बॅग केलां मॅश हेल्मेट केलां प्लस फ्लावर्स केले बास्केट आनी केलें दिसता म्हाका बोके केला वय.